हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो 2 दीस जाले दोळे येयले आनी कांय शूट करपाक पावना आनी आतां मातशें एक्स्ट्रीम लेवलाचेर पावले अशें दिसता म्हाका. आतां तरी डॉक्टरान सांगलेलें 5 दीस ड्रॉप्स घालतकीर जातलें म्हणून. पूण आतां न्हू आयज बसलां हांव एकटें बसलेलें. अयांशूय ना, अयांश गेला कोणाले तरी बारश्याक. सो हांव वचपा आशिल्लें एक्चुली बारश्याक आयज, पूण दोळे येयले ताका लागून उरलें वचपाचें. सो म्हटलें आतां च्या पिवपा बसलेलें हांव, कितें तरी करतलें आतां. म्हणलें व्हिडिओ तरी शूट स्टार्ट तरी करुया. आतां 2 दीस जाले कांयच हें करूना, कित्याक स्क्रीन चड यूज करपूय बरी न्हू. सो दोळ्यांक मार बसता डिरेक्टली कसोय. सो आतां सुद्दां म्हाजे कडेन जायना, दोळे सामके चुरचुरता, अशें बुड्डता काय चुरचुरता कांयच कळना. ड्रॉप्स घातले 3 फावटी आतां, 4 फावटी घालपा लायले दिसाक. सो एक लास्ट मागीर न्हिदतना घालतलें परत. आनी एक वाटेन जोर येता म्हाका, आंग गरमशें दिसता. आयज कितें तरी फटाफट कितें तरी जाता म्हाका. जोर येतलो कसो दिसता, येवना आजून. म्हाजें इंट्युशन सांगता म्हाका जोर येतलो म्हणून, खूब तेंपान असो. जोर म्हाका केन्ना येयलो तो सुद्दां म्हाका याद ना सारकी. जोर येवच ना म्हाका, थंडी खोकली आसता पूण जोर केन्नाच येयना. सो आतां आंग सामकें दुखता, कितें जाता म्हणून कळना. आनी माथ्यार आनी न्हांवलें हांव आतां, म्हणून केंस वले आसा सोडल्या बेश्टे, सुकोनी म्हणून मातशें. उदळच्यान आंग अशें हें जाता म्हाका, घोव येयल्ल्या भशेन कितें तरी जाता, कितें म्हणून कांय कळना. सो बेश्टें बसलेलें न्हू. आतां म्हणलें व्हिडिओ स्टार्ट करुया आनी दोळे पळोवया चायनीज जाल्या. भितर गेले सामके. अयांशाक तितलें हें जावना, अयांशालें जालें क्युअर. आनी मिस्टराचें बीन आजून आसा, तेका हेजेर आसा तो. म्हटल्यार डॉक्टरान कॉल कर सांगलेलो, कशें आसा तें पळोवन मागीर ड्रॉप्स कमी करतलें म्हणून. आजून तेजें सारकें म्हटल्यार जालां, मातशें कमी आसा म्हणून सांगता तो, पूण ड्रॉप्स तेजे बीन चालू आसा. आनी हांव बसलां हांगा च्या पिवपा. सांजची म्हाजी अशेंच म्हाका खंयचो एक कोणसो घेवन बसता हांव. हांगा जावं नाल्यार भितर. अयांश आसल्यार भितर दारा कडेन आमच्या बेडरूमाच्या भायरूच थंयच बसता. नाजाल्यार आतां हांवें भायर येवन बसलां हांगा तिळसांजची. आतां कितली जाली, 6:53 जाली तिळसांजची, 7 जायत येयली. आनी कोण ना घरा आयज, फक्त मिस्टर आनी हांव आसा. तो न्हिदला आजून, उठोना. ताका उठयलां हांवें, उठ रे म्हणून. आयज आयतार, संडे आयज. आनी फाल्यांच्यान अयांशाची एग्जाम स्टार्ट जातली. पेपर फाल्यां मराठी खंय. कांयच स्टडी करूना. मातशें राती काल मातसो घेवन बसलेलें ताका हांव. आनी आयज पळय तो गेला न्हू, आतां येतलो आनी न्हिदतलो. बरें पयस गेला तो, खंय तरी केपें हांगा सांग्यार गेला. हेका कितें म्हणटा तें, बारश्याक सांग्यार. वोदोळ 3:30 सुमार गेला. आतां येतले 7:30 बीन जातली तांकां, 7:30 8 बीन. सो आतां तरी इतलें सांगपा आशिल्लें म्हाका. मागीर फाल्यां सांगता कितें अपडेट म्हाजी. दोळे कशे कमी आसा काय ना, जोर बीन. आतां चड स्क्रीन यूज करिना हांव, मोबायल नाका म्हाका आतां. डायरेक्ट न्हिदतलें हांव, जेवतलें आनी मागीर रातचें पेज बीन कितें जेवतलें. आनी अयांशाची एग्जामी बीन फाल्यांच्यान. सो पळोवया ब्लॉग. आनी जर नवीं आसा चॅनलाचेर जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो गुड मॉर्निंग गायज. सो गुड मॉर्निंग गायज. सो नेक्स्ट डे काल मागीर आनी कांय शूट करूना. जेवलीं आनी न्हिदलीं रोखडी. आनी चड मोबायल बीन यूज करूना हांवें. तरी पळया दोळे कितें जाले ते म्हागेले. सुजल्या सामकें आनी अशें बुड्डता न्हू, इतलें इरिटेशन जाता म्हाका. पूण कांय करपाक शकना. चड जर हें करीत जाल्यार तें आनी हें जातलें. सो म्हाका दिसता हें चडूच जाल्या. पळयत जाल्यार कळटा चड जाल्या म्हणून. अयांशाचें तरी रोखडेंच सारकें जाल्लें, म्हाजें मातशें हें जालें. आनी एक कितें जालें सांगता. आमची नेबर जी आसा, अयांश वचून तेंगेर आसता केन्ना, हांव ताका तेंगेर दवरता आनी खंय फोंड्या बीन वचपा आसल्यार वयतालें हांव. सो तिकाय बीन ती म्हणटाली काल सांजची आपलो दोळो एक सायडीन मातसो असो कितें तरी लागलेल्या भशेन दिसता. सो हांवें म्हटलें म्हाकाय तशेंच जाल्लें पयलीं, आनी मागीर दोळो येयल्लो. सो राती हांवें मॅसेज केली तिका 5 सुमार. मागीर तिणें म्हाका 3:30 काय 3:45 सकाळ फुडें मॅसेज केली आपल्याक दोळो येयलो. सो सकाळीं म्हाका दिश्टी पडलेली ती, तिका येयला एक्चुली दोळो. म्हटलें आय इन्फेक्शन जालां. आनी देराक म्हाका आनी तिका आतां 3 जाण जालीं आमी आतां मिस्टराचो मातसो कमी आसा आनी अयांशाचें जाल्यार सामकें रिकवर जालें. आनी अयांशाची आयज एग्जाम. हांगा यो रे. हो पळया, परत म्हाका शालेन बाय करता. शालेन बाय खंय तेका. सो आतां 8:40 जालें. अयांशा पावपा वयता. म्हाका दिश्टी पडना सारकें. बायक चलयता अकस्मात दुकां येवपा लागता दोळ्यांतल्यान. गाडी तूं चलयता मरे. आनी हो पळया काल न्हू हो बारशाक गेला आनी कितें करून येयला पळया. तोंड दाखय रे. खेळटालो दिसता आनी पडलो खंय तरी. पडलो मरे. पळय तोंड पळय. हें पळय मोटें जालें सुजलां पळय.
हे ते पळय काळें दिसता पळय हांगा भुरग्यां वांगडा खेळटालो हो बोलून घेवन पडलो खंय आनी आपटलो दिसता आनी हांगा मातशी अशें हें जालां कितें तरी आपटलां आसतलें रगत किणेल्या भशेन जालां सो आतां तो म्हाका पाय म्हणटा स्कुलान पायता व्हरोन आतां इतली कसली उमेद तुका शाळेन वचपाची हरशीं चल म्हणटा तेन्ना आपल्या सुटी जाय म्हणटा मर तूं आनी आतां पाय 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 यो पायता यो यो या अहो कितला मुरगडटा रे तूं अशी नोकरे करता सो गायज हेज्याक पावन येयले आनी 11 जालीं आतां जालें 1 वर उरलां आनी अशें दोळे म्हाजे चुरचुरता न्हू सांगूंक शकना हांव आनी अयांशाच्या स्कुलांतली एक पेरंट जी म्हाजे विडियोज पळयता आनी तिजे कडेन म्हाजो नंबर आसा सो तिणें म्हाका मेसेज केल्ली अयांशाकूय बीन दोळे येयल्ले काय म्हणून सो अयांशाक दोळे येयल्ले केन्ना 27 फेब्रुवारी त्या दिसा तेका दोळे येयल्ले सारके त्या दिसा येयले तेका कित्याक हांवें तेका मागीर ना 26 येयल्यार तेका 27 मागीर तेन्नाच्यान तेका स्कुलानूच धाडूं ना आनी आयज आसा 9 तारीख सो ती जी पेरंट आसा तिणें म्हाका मेसेज केल्ली अयांशाक दोळे येयल्या काय म्हणून सो दोळे येवन हांवें म्हणलें गेले तेका आनी तिगेले चेडवाकूय येयले दिसता आनी ती म्हणपा आपल्या चेडवाकूय येयल्या आनी हें घातलेलें खंय ड्रॉप्स डॉक्टरा कडेन येयल्ले दिसता पूण कमी जावना म्हणून सांगताली सो हांवें अयांशाक जे ड्रॉप्स हाडले न्हू डॉक्टराक कन्सल्ट करून सो त्या तिका सांगलें हांवें ते चेडवाक धाडलेलें दिसता स्कुलान सो टिचरीन परत धाडले खबर आहा आनी मागीर हांवें तो विडियो पळयलो म्हाजे कितें जालें विडियोज न्हू फाटीं फुडें जाले सो तिका दिसलें आतां हालींच काल पयर बीन येयले काय अशें दिसलें तिका कित्याक तो हांवें तो सावयवेरें हेजो घातलेलो न्हू विडियो अनंत टेंपल विजीट तेन्ना तेका दोळे येयल्ले म्हूण सांगलेलें सो तो विडियो जो आसा मागीर पळयलो हांवें केन्नाचो तो शूट केल्लो सो तो विडियो जो आसा 27 फेब्रुवारीचो आसा आनी आयज आसा 9 तारीख सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें न्हू अयांशाक दोळे म्हटल्यार तेन्ना शुअर नाशिल्लें हांव दोळे येत काय म्हणून तरी हांवें तेका त्या दिसाच्यान धाडूं नाशिल्लो स्कुलान 1 आठवडो सुमार सामको क्युअर जालो न्हू तेन्ना तेका हांवें पयर शुक्रार दिसा फ्रायडे केन्ना तरी हय फ्रायडे दिसाच्यान तेका स्कुलान धाडला आनी तो गेला आनी मागीर म्हाका दोळे स्टार्ट जाले येयले सो मे बी येवपाक शकता तशें हांव आतां सांगना अयांशाची न्हू म्हणून सांगपाक शकना मे बी अयांशाची येवपाक शकता कित्याक कळना न्हू दोळे आमकां दिसता ना क्लियर जाल्या म्हणून पूण आसपाक शकता इन्फेक्शन बीन आनी आतां एग्जामूय बीन लागीं पावले न्हू म्हणून तेका धाडलो म्हटल्यार आयच्यान एग्जाम स्टार्ट तेजी सो तेका दिसता बाबड्याक आयज चेडवाक ती गेल्या परत धाडले म्हाका तिणें फोटो सेंड केलो चेडवाचो दोनी रेड जाले आयज म्हाजे भशेनूच जाल्या सामके तांबडे पळया कशें जाल्या ते आनी अशें चुरचूर आनी गरमे दीस न्हू आतां आनी खूब चुरचुरता आतां हांवें फ्रिजान आयस दवरला लायतलें म्हणून सो होळी सुद्दां होळयेचो सुद्दां हांवें विडियो पयलीं घातला आनी तो सावयवेरेचो तेजे पयलीं शूट केल्लो तो हांवें तसोच दवरलेलो कित्याक होळी मागीर हेजो येयलो शिगम्याचो सो ते म्हटल्यार पयलीं घालया विडियो तेन्ना सुद्दां अयांशाक दोळे आशिल्ले होळये दिसा सुद्दां आमी होळी खेळटा सो अयांशाक दोळे आशिल्ले दोळे येयल्ले आनी मावशेन सुद्दां म्हाका तापयलें होळी कलरान तेजे दोळे चड जातले म्हणून तरी आमी अयांशाक स्कुलान धाडूं नाशिल्ली न्हू आदले दीस अयांशाच्या स्कुलान हें आशिल्ली होळी सो तो आपल्याक चुकली म्हणून आपल्याक भुरग्यां वांगडा खेळपाक जाय आशिल्लें म्हणून तेका स्पेशल मुद्दम हांवें कलर हाडले आनी तेका ते खेळपाक सुद्दां सगळें कितें आसा तें आमी तिगांय मेळोन खेळ्ळें हांव अयांश आनी नेबर सो इतले दीस हांवें ताका स्कुलान धाडूं नाशिल्लो तरी पूण एक चेडवाक येयले खंय आतां आय होप आनी भुरग्यांक येयना जाल्यार पुरो म्हणटा हांव कित्याक ते चेडूय बीन स्कुलान गेल्ले दिसता आयज सो आनी कोणाक इन्फेक्शन जायना जाल्यार पुरो आतां कित्याक एग्जामूय बीन स्टार्ट जाले न्हू भुरग्यांची सो एग्जामी तेका बीन आतां एग्जाम पेपर चुकलो दिसता आयचो कसलो पेपर आशिल्लो आयज कसलो तो कसलो पेपर तो मराठी पेपर बरोबर येयलो मरे सो गायज आयज अयांशाचो मराठी पेपर आशिल्लो आनी बरो बरयलो सामको आनी काल हांवें रिविजन बीन घेवन आशिल्लें काल तो गेल्लो हांगा न्हू बारशाक मागीर येयलो आनी जाम जालो पूण बरो सामको बरो बरयलो ओरल बीन वांगडाच आशिल्ली गेली 10 मार्क्स ओरल 10 मार्क्स थियरी आनी आतां जाल्यार न्हिदलेली आमी जेवन 4 जालीं सांजची आनी दोळे म्हणून अशें चुरचुरता म्हागेले आनी लास्ट टायम पळयला आसतलें तुमी आमी लग्नाक गेल्ली ती कजनाले म्हाज्या आनी तेन्ना हांव न्हू घोवाक म्हागेले फोर्स करताले पावपा यो रे म्हणून आनी तेका लागून आमचो वाद सुद्दां जाल्लो दोगांचो पूण आतां म्हाका कळटा कशें जाता ते दोळे आनी हेज्यानी तेजे चड जाले तेन्ना तसोच तो बाबडो लग्नाक येयलो लग्नाक येवन मागीर तो घरा येयलो जायना म्हणून सो आतां म्हाका
हें जाता पाशें जाता खरेंच हांवें तेका इतलो म्हटल्यार हें करून फोर्स करी हांव तेका पावपा या म्हणून तो म्हणटा आपल्याच्यान जायना सांगल्यार कळनाका म्हणून जायना म्हणून सो खरेंच इतलें उलपता न्हू दोळे सामके न्हिदलेलें हांव न्हिदूच पडना जाली सामकें काटे कशें तोपपा लागले मागीर आतां चड जालें अशें दिसता म्हाका पयल्यार तरी कांय खावना इतलें कितें करूंकूय ना आनी खावंकूय ना म्हटलें अशें कशें जालें म्हणून कळना सामकें दुखता आनी फाल्यां आसा जांबावले गुलार सो गुलाराकूय वचपा पावचें ना हांव कित्याक दोळे येयले न्हू नाजाल्यार गुलारा वयतलें आशिल्लें वर्सान वर्स वयता आमी गुलारार मिस्टराल्या मावशेल्या चेडवागेर वयता थंय जेवपा बीन मागीर जेवन बीन मागीर देवळा कडेन येता गुलार जालो म्हणटकीर आमी रोखडी घरा येता सो ह्या वर्सा पावना दोळे पळया हे दोळे घेवन वचो जाय आनी डबल जातली दिसता म्हाका चिंतलेलें हांवें वयतलें म्हणून अयशाची एग्जाम चालू आसा आयच्यान म्हटल्यार आसूं म्हणून एक दीस कसो तरी एडजस्ट करतलें म्हणून पूण जावचें ना मागीर दोळ्या लागून उरता वचपाचें सो गायज आमची गाडी वयता गुलाराक जांबावली आनी आमी घरा आनी दोळे दाखय तुमकां आयज म्हाजे कितें जाल्या ते सो आयज डे 3 न्हू डे 4 दिसता म्हाका पूण चड जाल्ले ते चड जाले 3 दीस जाले आतां चड जाल्याक आनी तोंड पळया म्हाजे कशें स्वेलिंग येयला आनी दोळे पळया आनी कशें म्हाका दीस काडले म्हणून म्हाकाच खबर आहा आनी वयल्या अयश न्हू सद्दां ह्या दिसांनी मम्मा अंडा करून दी अंडा करून दी अंडा म्हणल्यार ऑमलेट करून दी म्हणटा आनी ते तेला वासान म्हाजे आनी जाता दोळे आतां स्कुलान पावन येयलो तो गेल्लो आयज घरा आशिल्लो तो सो आतां तो अयशाक पायलो आनी आतां 10 जालीं आतां तो वयता जांबावले गुलाराक आनी आमी उरलीं वचपाची नाल्यार एवरी इयर आमी वयतालीं आनी अंदू हांव उरलें दोळ्यांक लागून पांचशें आसा तर म्हाका सामकें म्हाका वचपा जाय आशिल्लें मनान आशिल्लें म्हाजें वचपाचें पूण कांय ऑप्शन आनी थंय वचत जाल्यार वतात म्हाजें आनी हें जातलें कित्याक जांबावले तेवटी सगळें वत कडकडीत आनी गाडी पार्किंगेक ते व्हडलो ग्रावंड आसा तेजेर लायता आनी मागीर जांबावले गुलार जालो म्हणटकीर वचोन गाडयेन बसता म्हणल्यार सामकें उकडटा आनी तेणें म्हाजे दोळे आनी हें जातलें तेका लागून आसूं म्हणलें नाका वचपाक बीन आनी तोय बीन बोवाळ मारपाक तापोवपा लागलो नाका खंय वयता काय म्हणून दोळे पळय कितें जालें तें सो आतां बसलां आनी आमची फॅमिली सगळी गेली जांबावली गुलारात ती अर्दी पयली गेली सकाळ फुडें तो आतां वयता आनी म्हाका आतां दाळ शीत करपाचें आसा दाळ करतलें आनी शीत करतलें हांव दाळ कुकरान लावन दवरलें आजून करूना आतां अयशाक हाडपाचो हें म्हाका तें म्हाजें चड जावपाचें कारण तेका लागून अयशाक दनपारचें हाडपाक वयतालें न्हू वाऱ्यान तें चड जालें म्हाजें आतां आमची शेजारी तिकाय विचारलें हांवें तिजो एकूच दोळो हें जाला आनी ती घरा कडेन आसता न्हू तिका व्हडलेशें हें जावना म्हाजेंच चड जालें दोळे म्हाजें आनी घोवाचें चड जालो अयशाचें सुद्दां कमी आशिल्लो अयंशूय खंय वचनाशिल्लो घरानूच आसतालो सो आयचो व्लॉग हांगाच एंड करता आनी आतां तुमकां मेळटा हांव डायरेक्ट न्हू जेन्ना निवळ जातले दोळे तेन्नाच आतां आनी हांव व्लॉग काडचें ना म्हाज्यान जायकूय बीन ना आनी मोबायल चड म्हाजे स्क्रीन टायम पळोवपाकूय जायना तेका लागून आतां जेन्ना दोळे सारके जातले क्लियर तेन्ना तुमकां मेळटलें हांव सो मेळया नेक्स्ट व्लॉगान जेन्ना हांव सारकें जावन येतलें प्रे करा म्हाका बेगीन सारकें जावनी म्हणून बाय